like, subscribe and get notified. The villagers of Bankal and Kazur in Kavre Pirla village Panchayat have been waiting for a bridge for many years. The absence of a proper bridge over the river that separates the village from the main road continues to cause serious hardships. Despite several appeals to multiple MLAs over the years, including the current representative, no action has been taken to resolve this long-pending issue. हांव आसा बणकल काजूर हे गांवाक आणि तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतात काही गांवचे लोक जे आसात हो जो साको आसा लाकडाचो तेजेर बसून हो साको सारखो करपाचें जे काम आसा हे करतात. आता ही पाळी येयली कित्याक अशें तुमच्या मनाक प्रश्न पडटलेच आणि हे प्रश्नाची जाप म्हणल्यार हे गांवाक जी न्हंय आसा ते न्हंयचे पलतडीक 6 घरां आसात आणि ते घरांनी वचपाक हे जे गांवचे लोक आसात तांकां रस्तो ना आणि पावसाक खंय तरी न्हंय भरता त्या खातीर हो जो साको आसा हो पोरूय बांदलेलो वर्सान वर्स बांदतात. तोच हे वर्साकय खंय तरी पावस लागीं येवपा आसा 1 म्हयनो उरला पावसाक त्या खातीर हो साको जो आसा हो न्हंय क्रॉस करपा खातीर एकूच हेल्प आसा तेका सारकें करपाचें काम हे लोक करतात. आता गिमाक सद्याक ते न्हंय क्रॉस करतात उदक आसतात न्हंय जी स्कुलाची भुरगीं जावं जाणटी जावं या हांगचे जे कामाक आसपी येवपी वचपी जावं ते सगळे तशेंच क्रॉस करता पूण पावसाक खंय तरी हो पर्याय आसना त्या खातीर हो साको एकूच पर्याय आसा ते साको सारको करता आणि हेच साकवार ते 3 म्हयने पावसाचे येवप वचप करता कारण हांगा सगळी बुट्टी येता त्या खातीर न्हंय चलोन वचपाक मेळना ते गाडयो व्हरपाक मेळना जर चलोन गाडी थंय पार्क करून हे साकवाच्या मदतीन तांकां गांवाक आपल्या घरा घेवपा पडटा. आता अशें समज जाता जाल्यार कितलेशेच लोक म्हणटले की लोक थंयच्यान वचनात कित्याक कारण हे तेंची पुर्वजांची भाटां बेसां जी तेंची पोटां भरीत येयल्यात ती थंय आसलेल्या कारणान तांकां गांव सोडून वचपाक मेळना आणि ते लोक म्हणटा वचचेय बी ना. जो पर्यंत पूल जायना तो पर्यंत अशें साकवान येतले. सरकाराक तेंची मागणी आसा की पूल करात, एक 4-5 पायप घालात, पूल करात जेणे तेंची जी ही वर्सान वर्स जे त्रास जाता ते खंय तरी कमी जातले. तेंची भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळटलें, येवपा वचपा स्कुलाक बरे पर्याय मेळटले जेणे ही जी भुरगीं शिकतात तेंच्या शिक्षणाकय खंय तरी मुखार तेंची उदरगत जातली आणि तशी तेंची भाटां बेळसां. सरकार म्हणटा एग्रीकल्चर करात पूण अशें समज हाल लोक काडटा जाल्यार खंयच्यान एग्रीकल्चर करपाक पावतले. पावसाक समज ह्या भाटांनी येवपाक मेळना भाटांचें काम कोण करतलो आणि तेंची पोटां भरतली कशीं अशेंय बी कितलेशेच प्रश्न हे शेतकारांचे तशें हे गांवच्या लोकांचे आसात. सो सरकारान असली जे बारीक बारीक गोश्टी आसा तेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. सरकार म्हणटा आमी डबल इंजिनचे सरकार जाल्यार खंय तरी अशी परिस्थिती पळयतकीर जे इंजिनां आसात ती बंद पडल्याशी दिसता. सो सरकारान अशी जी बारीक आसा तेंचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा आणि अशी जी कामां जी लोकांक गरजेची आसा ती खंय तरी तांकां दिवपाची गरज आसा. कितें करता तुमी? साको निवळ काल पावस झडलो न्हू काल पावसा लागून आतां आजून निवळ करपा जालें ना आमगेलें कामती बिमती रोवपा जालें म्हणटकीर आतां साकवा कितें जाल्यार करची पडना काम करपाचें. आतां न्हंय उदक भरलें जाल्यार आमकां काम करूंक मेळना तें आतां येन्ना केलें जाल्यार बऱ्या पडटा न्हू आमकां मागीर ना जाल्यार सामान हाडपा बेजार जाता. आतां साकवा कित्याक गरज पडटा तुमकां? साकवा म्हळ्यार वचपाक वाट ना न्हू आमकां नाल्यार वचपाक वाट जाय म्हणून तें पयलीं करची पडटा. कितें सामान एकठांय करून दवरचें पडटा मातशें तें बरोग जाता बीन आडी घातल्यो त्यो काडून मागीर नवी घालपा पडटा. आतां तुमकां पूल ना? पूल ना. आतां कित्याक लागून अशी तुमकां समस्या येता ही पुलाची? आमगे धंदो हांगा सगळे मिरसांग जावं पावसा आमगे सगळो धंदो पळय हांगा आमगे देवा येवपा जाल्यार आमी हांगा येवचें पडटा. देवूळ आसा आमगेलें घर आसा धंदो सगळो हांगा आसा. आमी आतां रावता एके कडेन सकयल बी रावता पूण आमगे एक्चुली घर हें व्हडलें घर आमगे हांगा सगळी एक देवाघर करपा रांदपा बिनपा सगळें आमगे पेडणेगे उत्सव बी जाता तो थंय ह्या देवळा कडेन जाता. आतां कित्याक लागून तुमकां हांगच्यान पयस रावपा पडटा? पुला लागून? हय पुला लागून आमी पयस रावचें पडटा न्हू. पूल नासल्या कारणान कितें त्रास जाता तुमकां? येवपाक त्रास जाता न्हू गाडी हाडपाक साकवान येवंक पडटा. आतां एक गिमा तुमकां गाडी घेवन येवपाक मेळटा? गिमा गाडी हाडूंक मेळटा पूण पावसा ना पावसाक साको घालूंक जाय झाड मोडलें जाल्यार साको घालूंक मेळना. सो आतां तुमी हे पुला बद्दल कोणाक सांगलेलें पयलीं? म्हणलेलें आमदारा बीन पण आमदारान कांय बरें घेतलें ना ते. सो तुमकां हांगा पूल जाय? हय पूल जाय. खूब त्रास जाता आमकां
येवपाक भुरग्यांक हिंगसान हिंगा पावोवपा जाय हिंगसान मागीर परत व्हरपा येवंक जाय आनी वचोन आमकां ह्या भुरग्यांक आम त्रास हाल आता एम्बुलन्स बी कितें जाल्यार कितें करता मागीर कितें करपा हें वचपा न्हू थिंगा वलतार वचपा हें चलत थिंगसान राडेशान पळोवंक शकतात हे न्हंयच्यान अशे लोक स्कुटरी ज्यो आसात ह्यो काडटात अशेंच फातरांतल्यान कशें कशें समज कितें सामान हाडपा जाय जाल्यार अशेंच हे न्हंय क्रॉस करपाक पडटा तांकां पळयात कशे हाल हे लोक काडटात ते आतां हांगा ह्या जाग्यार तेणी कितलीशींच वर्सां डिमांड करता की खंय तरी पूल जावपा जाय पूण अजून पर्यंत जे स्थानीक आमदार जावं पंच जावं या कोणीय जावं हे कोणूच आयकपाक तयार ना हेंची डिमांड ते खातीर हे लोकांक अशे हे हाल काडपाक पडटा A tar road was constructed up to the river during the Congress government, but the bridge that was meant to accompany it was never built. Since the BJP government took office, 13 years have passed, yet the bridge remains an unfulfilled promise. रस्तो काँग्रेसी टायमार जाल्लो आतां काँग्रेस बीजेपी सरकार जाल्यार कितली वर्सां जाली आतां 13 वर्सां जाली बीजेपी सरकार जाल्यार हेजे मुखार कांय भरूंक घेतला न्ही तेणी आतां बीजेपी सरकार जाल्यार आनी काँग्रेसी टायमार हे सायडी फुल्ल रोड गेलो हो डामोर आनी हो उरलो तो कोणी करपाचो बीजेपी सरकारान करपाचो बीजेपी सरकार भरूंक घेतना हेराल्ड मिडिया खातीर गौरे सतरकर